să lumina să mă ducea. Tata, suti, vărăvân la santina, ducea zărgincea. Iam mis acintes sa vahie puriensată, erga mizditată, Wilson de Souza, de vantă în cerbătul lebe sa mancatire, ani gărcea alba mancatire mizditată, Cecilia Pinto. Ia te sa vahie sânghi, vără suntul sană, ia altari să moru, ia diu mandiran, te sa calin cea văcta mări, e man cărun ca mi hangă sărmeleau, e gări boru, am ce tole am i dâmpia, am ce vaiecti gărzo, ce cona ca mi magta mân băsăila, ce cona ca mi ce magne ce gărză sa, te sărvă te sa vahie, Jesus cea paia întâla dornu, mărie mai e mucantră, Jesus bătăunu i-a misa cea bălidănantă, ărta bărătirinu vantă o gheviam. Bapa cei putacenii, povitrăt mea ce n-au vin. Amin. Am cea să mi-a Jesus Christ, ci curpa de vasă, mă gani povitrăt mea să o iecvăt, tum cei să o veia să Novena s-o pansvo dise, azi aici liturgii, prava dea că aplea garantă man în amălo, sândeș am ca aici vaspani am ca poleam melta. Jezu sătvul om chia somsari a illo, sorvon diunco ia somsari a illo, ani to aplea părge că आपल्या विसून काढल्या परजेक वाईट विघ्नांतले राखोंक म्हणून इसाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले उल्लेख तो करता आणि सत उलयता ताका ती परजा तैन तावनो मारोंक यो जनगलता तैन तावनो कानुडोंक यो जनगलता तैन तावन दाडोंक बाहेर दाडोंक यो जनगलता आणि असली गडिता आमच्या समाजेंत आमच्या कुटुंबानी आमच्या फिरगजेंत आमच्या वटारांत घडतात मगाचनो सबार पोटी कैंसर आमी बरे जाई जाई म्हणून त्या बऱ्या मनान वसून कितें बरें करूंक प्रयत्न करता हांव थंय थावन ह्या पाड संवसारांत ह्या सत नातिल्ल्या संवसारांत ह्या पातकी संवसारांत सताक अवकाश ना ताका आमी काडून उडयता हांव आमी जिवेशी मरणा वसोंक पुरो उतरांनी करणेनी आमच्या पयशांचो अधिकार घी ह्या आमच्या आमकां मेळिल्ल्या जबाबदारेचो अधिकार आमी दाखोवन दिता हांव बुवापूर बायचें लिसांव आज सत खंडीत जावन जिखतलें जेजू खंडीत जावन जिखतलो म्हणलो संदेश मोरी माई आमची माता सत ह्या संवसारी हाडून आयिल्ली सत आमकां दिला आनी एक आवई जावन आपल्या पुता मुखांतर सत ती पासारता आनी सत ती जिखता आनी सर्गा संवसाराची आवई जाता आज वडिलां जावन आज फिरगजेचे सांदेश जावन ह्या वाड्यांत फिरगजेंत समाजेंत प्रमुख व्यक्ती जावन आमी कसली जबाबदारी आपणायता हांव सता खातीर रावता हांव गी ह्या आमी आमच्यात स्वाकुशेन जियेता आमच्यात अंतस्करणाची जडती करया मरिये मायेची देख घेवया एक करी आवई जावन एक करी बाप एक करो बापूय जावन जियोंक आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया आमची पदकां वळखून घेवन सबार पावटी आमी सुकोन पडल्या सबार पावटी बरें केल्ल्यांक आड पांय दिवन आमी सत मुखार येवंक सोडूं ना सरवणेपणा खातीर देवाचें बक्षणें मागोवन घेवया आनी म्हणया हांव पातकें सर पदवेदार देवाक म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हो म्हजो अपराध हो म्हजो हो म्हजो बवड अपराध ह्या पसत भगवन सदान संकार मरिये देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो आमच्या सर्वीस परादेवा लागीं विनाती कर म्हण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकळत करूं आमची पातकां बक्षूं आमकां सस्नाच्या जिविता पावो Kaklutka,
Acolo, dar, Bapa, ami bău asat burghii tuci, de cunu aici disa tucea putace, a voi să vugrați scărtăna, te ce vină unene, am ce asat taient, am cam băl din mână, ani am cea cote până antli, am cam sutra imână, tu ce laghi, ami vișoa să nu mac tau. Am cea sămia tucea puta, Jezu Christa vorbind tău corotiv, tu ce soie poitrăt mecea iec până în cietă-n razbăr să leita, să sna cea să sna. Rantle vasab, baba bini na, marna so vishu gete lanchi, karis titi tumi zana zaize mon, amchi apeksha. Tedva tumi barosa natlya, heram bari, khanti bari zamchi nan. Jizu melo, ani partyan jivan zalo. Ye ami satmantam zalyar, tache vishwas dovan, melyanki. Jezus save, Dev jivant utaitalo. Samyachi shikon man chintan ami tumka sangtau. Somi partyan yesar ami jivant urleli. Ti melyancha ki mukara shenan. Parmanacha gazadek shresh badvecha ulyak ani devacha tutricha avazak somin swata sargin taun devlalo tavar kristatai vishwas davan mon gelli pahile urteli uprant amka tavar paryan jivant urlelyang tacha sangata antralar kristak melong kupacher ukol vartale. त्यानंतर आमी सदान सम्या संगता आस्तेल्याव देखुन ये संगोन एकामेकाक बुजवण दिया देवाचे उतर हे देवाची वडुकार Ulla song aku
सर्वेस्परसो अत्मो मुचेर आसा दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक म्हाका आदाडला. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसं तुमचे सवे आसो. लोका परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता त्यावेळी जेजू नजरेताक आयलो थंय तो ल्हान वाट जाल्लो आपले सवय परमणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतास ताका इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकाचो कवळ हाडून दिलो. तो ताणें सोडयताना अशें बरून आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरकात्मा म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कोरड्यांक दिश्ट, दनसतल्यांक सवका साहेब आसांक आनी सरेस्परान दयामया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडलां. वाचून जातास पुस्तक कोवळ्ळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या समेस्ताचे दोळे ताचेर कंसून आसता. तो तांचे लागीं म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. थंय आसलेली सकडी ताची शिफारस उलोवंक लागले आनी ताच्या तोंडांतली भायर सरतली ती आपोरबायची उतरां आयकून वीजमेज जाताले. ते म्हणटाले, ओ जुजेचो पूत न्हयवे. तवळ जेजू तांकां सांगी लागलो, वैजा तुकास तूं पयलें गूण कर, ही गाद तुमी म्हाका मारतल्यात आनी काफरनांत तुवें केल्याय म्हूण आमी आयकलां, ती कृत्या हांगाय तुज्याच गांवांत कर म्हणून तुमी म्हणटाल्यात. ताणें मुंदारून म्हळें, सदांच हांव तुमकां सांगतां, खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्या स्वंत गांवांत मान मेळना. आनी एक सत गजाल तुमकां सांगता, एलियाच्या काळार 3 वर्सां 6 म्हयने पावसाची शेण नासतना सगळ्या गांवार व्हड दुकळ पडलेल्या वेळार इज्रायलांत जायत्यो विधवी आसूंक आसतल्यो, तरी पूण तांचे मदले एकले लागीं देवान एलियाक धाडलो ना. बगार धाडलो ताका सिदोन गांवच्या सारेप्ता प्रांतांतले एक विधव स्त्री सरशी. तशेंच एलिजे प्रवादाच्या काळारी इज्रायलांत साबार कोटकार आसूंक आसले, तरी पूण तांचे मदलो सिरियसो नामान शिवाय हेर कोणूच नितळ जालो ना. हे आयकून सिनागोगांत आसलेले समेस्त रागान कडकडून उठले आनी जेजूक शार भायर वडीत व्हरून गेले. तांचे शहर बांदून हाडलेल्या दोंगराच्या शिकारा तावन ताका सकला लटून घालचो म्हूण तांची आलोचना जाली. पूण जेजू तांचे मदल्यान शिदा उतरून आपली वाट धरून सरलो. देवाचे होतार हे वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भावभणीन, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेधार देवा बापाक मानतात आसले जावंक म्हूण मागात. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताची आवयसो
भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयताव. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीस तुका मानतात असलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागतांव. आमच्या समया जेजूचे नांव वी सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. आमची काळ जाव उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवी आम्ही तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. त्या तुझ्या अनंत शब्दा वरवी तुवें सगळे रसलाई पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो ताराक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्रत्म्या वरवी अवंकार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कस्मरण सोंसले आनी मरणाचेर जैत व्हरोन पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें ताची तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा करोस तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावन ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परिचय वांजतच आनी कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हजे रक्ताची कास नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत देवा रावतलें हें म्हज्या उगडा साक करात. बाबार्थ सुगट परगटूया. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव.
आणि हो जीवितसो वुंडो आणि सडवणीची कास तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतिल्या आम्हा समेस्ता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण नम्रतायेन मागता. सुरेश बरा केपरी तुमचेर विस्तारलेले तुजे पोवी सभे सवड आसकर आणि फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा पीटर पावल आमच्या गोवळे बापा आणि सगळी या जागे वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाढय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धोरण मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकुळकर तांकां आनी तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक पाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरी देवाचे माये संगती तिचो बदी भगवंत सुसेक भगवंत धरून दोतान आनी सर कोणें तुका मान मारल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगतात तुजी महिमा गावूंक आमकां पाव कर. जेजू क्रिस्तांत तुझ्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक पोनांग सर्पद्वेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान दुरणून ताणे शिकलेले प्रार्थन सांगाता आम्ही म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज्यम का येऊ तुझी खुशी सर्गास जाता तशी संसारात जाव आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्यां बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आणि आमकां थाळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितांत सर्वस काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आणि आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर पदकांतीन सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक त्रास वडकी पदवी आणि महिमा तुजे ससणाच्या ससनाक स्वामी जेजू क्रिस्त तुम्ही तुज्या धर्मदूतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक स्वामीची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो माया मोगासो एक वटसो गुर्त जावन एकामेका शांती आम्ही वांटून घेऊया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळकर देवाचे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळकर देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या संसारी सत उलोवन सताक रुजवात दिवूंक आयिल्ली ती आणि आमकां सताचे व्यक्ती जावंक आमकां स्पिरितान भरता ती या शेळयेच्या जीवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी सम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Thank you.
सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताचे आवयस उघडास काढून या पवित्र जेवणांत आम्ही वांटो घेतला आणि ताचे वरवीं आमच्या सर्वंदरा जेजू जेजूच्या जीवन तुवें आमकां भरल्याय अवकार मरियेची देख घेवन आणि तिच्या आदारान त्यास जिवान दिसान दीस अधिक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं या मी मागतां क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं वसनयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाची वडुका तर खंय मेळटली मोरये फावो जाल्ली व्हरता हितानी सोद्या फुलां एकठांय करया तांचो एक मोगूट गुंथ्या आनी मायेक दिव्या सांगाता मेळया सकड लागी सरया आमचे ताळे एक करया मोरे खोगळसिया तुझे काळीस ती कधी पोता है दिखई ती करता पूर बाय माय मुझी या सोबित फुलांची पोटा एकलानी सोध्या फुला एकटाय करिया तासो एक मुकुट गुंध्या आनी माये दिव्या सांगाता मेळया सकड लागी सरया आमचे ताळे एकरया मोरये खोगळसिया दर्या माये पळय करता पुरच्या मोसांत आसा तुझो आधार मागता आमी धैरान रावता पोडता हितानी सोद्या फुला एकटाय करया तांचो एक मुकुट गुंथ्या आनी मायेक दिव्या सांगाता मेळया सकड लागी सरया आमचे ताळे एक करया मोरये खोगळसिया तू सुक्रोसुम तो सासो दार तर उजवाड तुझो आमकांच्या मोरासो काळोक पैसांचो पोटा हितानी सोद्या फुला एकटाय करया तांचो एक मुकुट गुंथ्या आनी मायेक दिव्या सांगाता मेळया सकड लागी सरया आमचे ताळे एकया मोरये खोगळसिया
आणि पवित्रत्वाचे नावी मोगाळे भुरग्यांनो आणि भावा भयणीनो, भुरगे मायेच्या जल्माच्या फेस्ताक आम्ही आमचे अत्वी पैण सुरू करण आज हो सोबो दीस. या सोव्या दिसा आम्ही सर्वांनी तेसानो सर पिडेस्तांगातीर मागोंगो आमकां उरलो दिल्लो आसा. तर ह्या संदर्भात देवाचे उतर आमकां कितें सांगता म्हणलें आमी आयकुया. मातेवान बरयल्ल्या सुवार्थेंतलें वाचप. थंयसो भायर सरन जेजू गालिलिया सरोवराचे तडीची वाट धरन फुडें गेलो. उपरांत तो दोंगरार सोडोन बसलो तेन्ना लोक आजोमय मोन्यांक खोर्ड्यांक थोंड्यांक फांगड्यांक आनी पिडेस्तांक घेवन ताचे सरशीं आयले आनी तांणी तांकां ताच्या पांया सरशीं दवरली आनी तांकां सट्टांक ताणें गूण केली. मोने उलयलेले, थोंडे सरलेले, कुर्ड्यांक दिस्त मेळ्ळेली हें सगळें पळोवन लोक बेजमीस जालो आनी इज्रायलाच्या देवाक ना वाडोवंक लागलो. देवाचे उतर हे मुगच्या भुरग्यांनो आनी बाबा भयणीनो, आज ह्या सव्या दिसाचो नियाळ आमी सर्व पिडेस्तांगातीर मागोंक आमकां उलो दिल्लो आसा आसता. आमकां ल्हानांक आनी व्हडांक एका वा अन्यकारितीच्या पिडेक आमी वळख जाल्या आनी पिडेक वळख जाल्ल्या वेळार आमी वैज सरशीं वा चिकित्सेक वेता. पूण जेजू जावन आसा मोगाळ बाबा भयणीनो खरो वैज आमकां तो आपण गूण करचो, आत्मीक चिकित्सा दिवचो. आयच्या सुवातेन आमी आयकले ताचे सरशीं आडल्ल्या सर्व पिडेस्तांक ताणें आपोडली गूण केली आनी सर्व ती बरी जाली. आमी आमच्या कुटुंबांनी हांगा आस्पत्रांनी विविध आश्रयांनी आसच्या सर्व पिडेस्तां खातीर तस समी आपडोवन दी गूण करून दी ताची गूण जावंक सकत हर एकला ती वळोवन दी. आमा सर्वांक बरी भलायकी. तोच जेजू ताच्या आवय मरये मुखांत तिणें केल्ली विनोणी कशें कानाचें लग्ना वेळारे मानून घेतिल्ली तस सर्गी बाबा धांवन आमा सर्वांक बऱ्या भलायकेचें तेणें दिवन दी म्हणून आमी आतां मागया. आमची मागणी प्रार्थना
sărghe baba să mă rău, o baru ea. Căcul, dara baba, povitru, stăpit, sărbă, seva, fiucea, amcea, baba, ani, bunia, ram, sărbă, fide, șirientri, căstantri, sutcadi, tancea, lisavant, zăit, la voi, bun, maptau. Baba, amce, mame, haică. समाजाचा वरेपणा खातर वावरच्या सर्व केल्यांक सदांश बोऱ्या भलायकेन सांभाळून मागतां बापा आमचे मागणे आयक आमच्या कुटुंबाक दर्जारा वाडयांत पिरगजेंत आणि समाजेंत पिडेक लागून कष्टा तेल्या सर्वांक तांच्या कष्टांक गरजेचो आधार मेळासो म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक पिडेक लागून अंतुळणारा न्यासपतेन दशा सर्वांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची जतन घेतिल्ल्यांक तुज्या जाण वयेन आनी सोसणी कयेन बोर म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक पिडेस्तांची जतन घेवच्या आनी तांची सेवा करच्या दक्तेरांक नर्सांक आनी हेरांक तुजे दैवीक उत्पेन भर पिडेस्तांचो मोग आनी दया तांचे थंय बोर म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक हांगा हजर जालेल्या आमी समेस्तांनी भलायकेची जागृताय सांबाळूंक स्वस्था वेळार बाबा तूं सणीन आसता तुका महिमा दिवन दिवंक पवो कर म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक आमी प्रत्येक सावन मागया आमच्या कुटुंबांतल्या शेजाऱ्या फिरगजेंतल्या आमच्या वळतीच्या सर पिडेस्तां खातीर पिडे वेळार तांचो बरबोचो तांणी साणे नासतना देवाचेर अखंड पात्तीन दवरलो मोगान संतो तांची पिडा स्विकार करूंक देव तांकां कृपा दिवं दे म्हणून मागया प्रत्येक सण मागया आमी देवान आमचे दया मया कापड दाखोवन पावो तो पावस आमकां धाडूं कित्याक पावसा विणे उदका विणे आमी कांयच करूंक सकना देव आमची मागणी आयकून दी ताचो फळ आमकां लाभोवन दी म्हणून मागया हे घडेभर मौन रवन आमच्या वैयक्तीक कुटुंबाच्या आनी हेर सर्व गरजां खातीर मागया आमा बसर मिनाती करी बाळक मुरगी ये स्वादीक बाळो मोरये तुका देवाची आवय जावंक निर्मिल्ले वरवीं तूं आमची राणी आनी महामोगाळ आवय जावंक पावली तुवें आमचे मदीं केल्ल्या कृपेच्या महत्कार्या बसोत म्हजी कालती मागणी दये नायक सर्व खुशींनी म्हजेर भार घालच्या हर एक गरजांनी आनी सड कर्ण आतां म्हाका दसच्या सर्व कश्टांनी म्हजो पुरतो भरवसो तुजे थंय दवरता हे भगवंत बाळका तुका मा दिल्ल्या विशेश देण्या वरवीं आनी तुवें जोडिल्ल्या मनशा फळांक लागून तूं आज म्हजे थंय काकुळदार जा म्हूण दाखय तुवें मनशा आत्मीक भांडारांची जर आनी निर्धरवणची देणी केदींच सोंपना म्हूण दाखय कित्याक देवाच्या बापाय जरच्या काळ जाता न्हू तुजी पदवी मीत नासलेली तूं पाप करत नासतना घर समोरले पयले घडये जावन देवान तुका ग्रेस केल्ल्या आनी तुजे थंय ओतलेले अपरबीत कुटे मारे पात ही सर्गींच्या बाळकाक म्हजे मागणे दयेन आयक आनी हांव तुज्या काळजाचे बरें पडलो सस्नाच्या सस्नाक भोगोळ शितलो आमी आतां आमी बरे मायेचें गीत गावन फुलां बडयत आसतना भुरग्यांनी दायक मोठो फुलो उशी न्हय दायक मरयेक फुलां भक्तीपणान अर्पूंक हांव विनंती करतां
தலைகரா பர்கியான பக்தர் நாச்சோட்சே கொண்ட உலோகனா நம்ம அன்றடியை காப்பாற்றி செய்ய மாயை நாம நம் சாட்சிபாத் அங்கே வருவோம் சர்வாங்க Gorșe mandu măcar să rilea, maxim ane la vina, mări ce încătă în calză bădă. Vincent de Souza, sotă dumneavoastră gărțăna, mări încă Sean de Souza, duc mai bădă, încă sărbănce, ire de gătiri, e căm ce băpa, tin măn mări, e căn în băpa, să cărtam băcti mânană, cătă vian. Am să bată să vinca, tu de ma provisa, tu de la zâmbăie, tu de cuci să vadă da, să cini să o caramza. Am să vină pe gras, adam gani, ani am să vină la bucita, să ce am cin pat ca am băgăs, ani am ca pali în pădă un din natat, vor mai da în am ca iubar. Namam Mariye Kutum Balele Samidu Jai Sangata Priyamita Tumchade Anche Nipar Tuja Kuchi Chendizo Bhagavandi Mariye Devache Mahe Amabhyaga Tir Nadikar Ataniyam Chamar Nadikar Yamin Namam Mariye Kutum Balele Samidu Jai Sangata Priyamita Tumchade Anche Nipar Tuja Kuchi Chendizo Bhagavandi Mariye Devache Mahe Amabhyaga Tir Nadikar ஆதானியம் சாமர்ணா ஜகலியாமன் நமால் மரியே குட்டேன்பலிலை சமிதுஜை சங்கதாத் ஸ்ரீயாமி கருத்துசதே பான்சிகம் பால்து ஜாக்குச்சி சேந்தூசோ பத்மவந்தி மரியே கவாசிமாயே அமபபியாக தீர்நாதிகார் ஆதானியம் சாமர்ணா ஜகலியாமன் மயமா பபாக் அனைபதாக் அனைபவைத்ரத்மியா மூடாள் போதா சோவே Aungar mori, ashirvati amka. Sage umtusachi pruvel, yaranta amche deva amcha disvanamle, papachi anipatachi anipovidat yache nabi amma.